देव बरो दीस दिवं तुमकां सगल्यांक. हांव क्विन्सली स्टेसी मास्करेनस ऑन आवाज रेडिओ 99.8 FM साउथहॅम्प्टन UK, कोंकणी उलोय लंडन फुलोय. तुमचे मुखार सादर करता एक कविता जाचें नांव जावन आसा सोपोण. कविता रोचपी बाब मारियानो लुकस दिनेज, रावता पालोलें, काणकोणां, गोवा, लंडन UK. सोपोण. सोपणान रीण कोणें घेतलां? सोपणाची रीण कोणें फारीक केलां? सोपनान कोणें घर बांदलां? सोपोण तें एक सोपोणूच उरलां. जायत्यांची आसतात जायतींच सोपणां. सोपनान रावोन थोड्यांनी नशीब पारकिलां. सोपनांतुलें कितलें पूण सोत घोडलां. सोपोण तें सोपोण कित्याक तूं समजना? चिंतलोलीं चिंतना सोत जालोलीं तर मेल्लोलीं घारा येवपाचीं. भिकाऱ्याची सोपणां सोत जालोलीं तर भिकारी घोडे घेवन भिकेक भोंवपाचे. मनशाची जायतीं सोपणां आसतात. थोडे सोपणाचेर पातयेवन मोडको खेळटात. सगल्यांची सोपणां आसलोलीं तर गोट भांगराच्या पोलोंगार न्हिदपाची सोगोट. व्हंकल सोपणेता न्हवऱ्याची सोपणां बोरीं, केन्ना काय आपलीं चिंतना जायत पुरी. आदले व्हंकलेक फटयता गावतोच व्हंकल दुसरी. सोपणां तीं फटकिरी जीण कोत्तात अधुरी. भुरग्यां पासत आवयचीं सोपणां आसता. सोपणां खरीं जायत अशें तें नासता. जो मनीस सोपणाची जीण जियेता तो आपलें जिवीत सोपोण करून वेळ वगडायता. देव बरें करूं.